विशेषतः सत्तरी, पेडणे, सांगे, केपें हो जो म्हाल आसा ह्या म्हालान आमकां पळोवपाक मेळटा कंदमुळांची गिरेस्तकाय. कंदमुळां जेंकां आमी ट्यूबर क्रॉप्स म्हणटा ही खरी म्हळ्यार आमकां पौश्टीक आनी औषधी गुणधर्म जे आसा ते शरिराक दिता आनी तेका लागून आदीम काळा सावन मनीस जे आसा ते पयलीं रानावनांनी फिरताले कंदमुळांचो शोध घेत आनी अशीं कंदमुळां जी आसली ती तांकां दिश्टी पडली. कांय कंदमुळां जी आसा ती तेंच्यांनी लागवड करपाक सुरवात केली. तितून डायस्कोरा अलाटा जी आसा, डायस्कोराच्यो वेगवेगळ्यो प्रजाती ज्यो आसा ही खूब पौश्टीक आनी चवी खातीर ही कंद जी आसात हे उपयुक्त आसा आनी अशा कंदांची लागवड जी आसा ही ह्या सगळ्या भागांत जाता. म्हजो केरी गांव जो आसा हो खूब गिरेस्त आसा आनी हालींच अशा प्रकारचें प्रदर्शन जें आसा कंदमुळाचें प्रदर्शन हें जशें कारवारच्या लागसार जोयडा ह्या तालुक्याच्या ठिकाणार आयोजीत करतात तशाच प्रकारचे कंदमुळाचे पयले खेप प्रदर्शन जे आसा हे कुडाळ वाठारांतल्या नेरूर ह्या गांवांत आसपी वसुंधरा विज्ञान केंद्रांत जालें आनी ह्या वाठारांत जी कंदमुळां मेळटात त्या शिवाय महाराष्ट्राच्या वेगवेगळ्या भागांत जी कंदमुळां मेळटात त्या कंदमुळाचें प्रदर्शन हांगासर जे वसुंधरा विज्ञान केंद्र आसा तेंच्यांनी आयोजीत केल्लें आनी त्या प्रदर्शनाक डॉक्टर बाळकृष्ण गावडे जे आसा आंतरराष्ट्रीय स्तरा वयले आनी राष्ट्रीय स्तरा वयले वनस्पती शास्त्रज्ञ म्हणून जेंकां नाम ना मेळिल्लें आसा ते थंय पावणे म्हणून येयल्ले. तर तेंच्यांनी ह्या कंदमुळांची गिरेस्तकाय जी आसा ती मांडली आनी आमचो जो सांखळेचो सोमारचो बाजार आसा ह्या सोमारच्या बाजाराक लेगीत जी कंदमुळां जी आसात ती विक्रेक येतात आनी त्या संदर्भानूय तेंच्यांनी थंय विवेचन केल्लेलें आसा. एकंदर कंदमुळां जी आसा ह्या कंदमुळांक आयज ज्या पद्दतीन मागणी मेळपाक जाय, बाजारपेठ मेळपाक जाय ती मेळना आनी आमच्या कडेन कराने जे आसा, चिने जी आसा, नांगर चिनी आसा, कणग्यो आसा, काटे कणग्यो जेका म्हणटा किंवा रताळी जी आसा जेंकांय लोक कणग्यो म्हणटात, तर मुंडल्यो आसात. ही सगळी जी कंदमुळां आसा ही कंदमुळां मनीस आसा तो आपल्या अन्न म्हणून तेंचो उपेग करता. आमच्या कडेन जेन्ना नागपंचम आसता, चवथ आसता, तर त्या दिसांनी लेगीत आमकां अळू नांवाच्या कंद जे आसा तेका जी पानां येतात, तेका ज्यो एटी येतात, ह्या सगळ्याची भाजी जी आसा ती आवडीन लोक करताले. आळूवडी जी आसा ती करतात. खूब चवदार आनी खूब पौश्टीक गुणधर्म जे आसात ह्या सगळ्या अन्नान आसा. फक्त आयज हे वेगवेगळे कंद जे आसा हे कंद आयज नानपयत जायत आसा. कर्नाटक सरकारान ह्या कंदां खातीर वेगळी येवजण आंखलेली आसा आनी तेंच्या वाठारांत जे कंद आसा तेंचें संशोधन करपाक धारवाडची कृषी विद्यापीठ जी आसा ते फुडें येयल्लें आसा. जायते संशोधक शास्त्रज्ञ ह्या एकंदर कंदांच्या औषधी आनी पौश्टीक गुणधर्माचेर अभ्यास करता. गोंयच्या नदरेंतल्यान ह्या वेगवेगळ्या कंदांचो अभ्यास जावप, संशोधन जावप चडांत चड गरजेचें आसा. मी प्राध्यापक डॉक्टर बाळकृष्ण गणपत गावडे, वनस्पती अभ्यासक आहे. आता कणकवलीमध्ये राहतो आणि मूळचा मी चौकुळचा म्हणजे ग्रामीण भागातलं जीवन माझं. आणि हे जे कंद वगैरे आहेत ते अगदी मी गुराढोराकडे असताना सुद्धा खाल्लेले आहेत कंद आणि ते बघितलेले आहेत आणि त्यावेळेपासून मी कंद ओळखतो. म्हणजे असे बरेचसे कंद आहेत ते त्या कंदांचं ग्रामीण भागातल्या जनतेशी खूप जवळचं नातं आहे. आणि हे जे कंद आहेत वेगवेगळ्या प्रकारचे म्हणजे अगदी वाईल्ड हॅबिटॅटमध्ये जंगलामध्ये असतात आणि काही वेळा ते लागवडीखाली सुद्धा लोकांनी लावलेले आहेत आणि त्याचा तो वापर केला जातो. गोव्यामध्ये मला माझा भाऊ साखळीला राहायचा आणि तिथल्या जवळच्या त्या एका भाजी मार्केटमध्ये मला जाण्याचा एक योग आला आणि तिथे मी जे कंद पाहिले ते खूप व्हरायटीमध्ये म्हणजे डायस्कोरियाच्या कित्येक व्हरायटी त्या मार्केटमध्ये मी पाहिल्या. अळूच्या कित्येक म्हणजे आपण जे अळू नुसतं एकच अळू म्हणतो तर अळूचे 4 ते 5 प्रकारचे कंद मी त्या साखळीच्या भाजी मंडईमध्ये स्थानिक लोक घेऊन येताना बघितले. साधारणपणे असे 1-1 मीटर लांब असलेले आणि प्रचंड मोठे असे जाड असलेले कंद मी पहिल्यांदाच पाहिले होते त्या गोव्याच्या ह्याच्यामध्ये. आणि तिथल्या लोकांना मी विचारल्यानंतर ते लोक म्हणतात की
हे इथलं प्रमुख अन्न आहे इथल्या स्थानिक लोकांचं, आणि वेगवेगळ्या पद्धतीच्या रेसिपी करून त्याचा वापर केलेला त्या लोकांकडून मला समजलं. इतकं पोटेन्शियल आपल्या ह्या, आणि गोव्यामध्ये मला वाटतं जास्त प्रमाणात, म्हणजे कोकणामध्ये मी आमच्या सिंधुदुर्गमध्ये असं पाहिलं नाही, पण गोव्यामध्ये ह्या बाबतीतलं जे जनजीवन आहे ते खूप ह्या कंदमुळं आणि जे ट्यूबर्स वगैरे आहेत त्यांच्याशी खूप मोठं रिलेशन आहे त्यांचं, आणि त्याच्यामुळे त्या मार्केटमध्ये मला खूप प्रकारच्या त्या कंद पाहता आले. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.